दुनिया तुझो मोग करता तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हण मानून घेता म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या सगळे म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा अर्गा तुका अर्गा तुका उगडा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका उगडा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका उगडा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू तुझो मोग करता तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गा दिता तुका अर्गा दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हण मानून घेता म्हज्या सोम्या दोन्ही हात आमच्या वयर बाऱ्याने म्हणया त्याचे जुगला मान म्हणया देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया त्याचे जो आपण तुका बऱ्या पडला मग साध्य असा उला मार ते जेजू उला मार तुझ्या समस्या वयर मान उला मार तुझे कष्ट वयर मान उला मार ते जेजू वडा तळा म्हणून सुरू करा वडा ताज्या शिवाय दुसरी वाट नसा ना तो वाट सच जीवन जाऊन असा तो तुझा आणि तुझा आधार जाऊन असा तो जीव दाता जाऊन असा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या म्हज्या सोम्या दोन्ही हात नेट वयर बऱ्याने म्हणया म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा अर्गा तुका अर्गा तुका उगडा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका उगडा तुका स्तुती तुका सोमिया जेजू सगळे आम्ही उभा राहूया सगळे आम्ही उभा राहूया प्रत्येक जण देव करिस्तान जेजूची आमचे दिश्ट आमी कांचोवया दोन्ही हात आमचे नीट वयर उबारया म्हज्या फाटल्यान जण एकले वडता देवा जिवता सगळे सांगात राव म्हणया तस जेजू आपडते आसा तुज्याला येवन आसा ताची दैवी सगत अनुभव असो वेळ जावन आसा वडा तळा म्हज्या फाटल्यान म्हणा वडा तळा गुंडा येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडा येतान सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुंडा येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आणि वडा तळा गुंडा येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या ऐक म्हजो ताळो सोम्या ऐक म्हजो ताळो म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन देव म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीन देव हालेलुया हालेलुया गुणायता सरस्परा हांव तुका उलो मारता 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 सोम्या ऐक म्हजो ताळो
सौम्या ऐक म्हजो ताळो, सौम्या ऐक म्हजो ताळो. त्या जेजूच्या जणकले दिश्ट कांसया, जणकले त्या जेजूचे दिश्ट कांसया म्हज्या मोगाचेर. पळय त्या जेजू, पळया म्हज्या मोगाचेर. स्नानीक जुवा म्हणटा ही देवाची शेळी, ही देवाची शेळी. ती तुझी घटाय, ते तुझे बोळ, तोच तुझो आधार. त्या जेजूक पळया. या जेजूक पळोवन आराधना करता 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 आसतना देवाची परतो परतो म्हणटा आसतना वर्सान वर्सां ती पिडा तुका ती सण येतली ह्या वेळा. कित्याक 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेन जेजू लागीं आयली आनी जेजूक आपणूक जावन जावं जेची मुस्तकी तिणें आपडली. वखदाक पयशे घान घान ती थकोन गेल्ली म्हज्या मोगाचेर. एकच वखद जावं जेजू. आज तुम्ही व्हडा संख्येन सुवातेर आयल्यात. कश्ट, दुख, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय तुमच्या जिवितान आसा. जावं फुरो खंय खंय गेले आमी, कोणा कोणाचो आधार आमी सोदल्या जावना जावना. आज तुजो आधार जेजू. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की तो तुजो आधार, तो तुजो आधार, तो तुजो आधार. कीर्तना म्हणटा की देवाचे चित्र आमकां 59:9 साम 59 वर्स 9 म्हणटा की देवा तू म्हजी घटाय, तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कित्याक तूच देवा म्हजे कोटे, तूच देवा म्हजे कोटे, तूच देवा म्हजे कोटे. आमचे हात जेजूच्या मुखार हाडया आनी सगळी ते उतार परतून म्हणया. कीर्तना 59:9 म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. सगळे म्हणया म्हज्या फाटल्यान म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. वडल्यान म्हणया तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कितल्या वडल्यान देवाचे तर उसारतय तितली सकत तूं सुमेचे अनुभव करते. म्हजे घटाये, म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजे घटाये, म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कित्याक तूं देवा, कित्याक तूं देवा, कित्याक तूं देवा. म्हजे कोटे, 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 म्हजे कोटे. हालेलुया, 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 हालेलुया. वडतळान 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 सुद्धा करया. वडतळान सुद्धा वडतळान. या 1.5 घंट्याच्या आरत आमच्या तोंड आम्ही उक्त्या करया, आमची काळजा उक्त्या करया. जेजून आपोडचो वेळ जावन आसा. जिविताचो ओंडक आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो ओंडो, जिविताचो ओंडो तो आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या. अर्थ म्हणया सगळे हात उक्त्या कर. जिविताचो ओंडो तो आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता, तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा बोच्या तुका आमी अत्रेता. आराधना, आराधा, दोन्ही हात वयर बार म्हणया. आराधा, आराधना तो जेजूक आराधना करया. सक्रामेंता आराधना वडतळा. आराधना, आराधना स्वादी. सक्रामेंता आराधना, आराधना, आराधना स्वादी. सक्रामेंता आराधना काळजा धर्मणी आराधना, आराधना, आराधना स्वादी. सक्रामेंता आराधना, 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 आराधना सगळे मिळून आराधना, आराधना काळजा धर्मण्या. आराधना, आराधना,
त्या जेजूची आमची दिश्ट कांसुया. तो म्हजी गाठाय, तो म्हजो आदार, तो म्हजो आसरो जावन आसा, तो म्हजे हातेर जावन आसा. आमच्या मध्ये आसात फादर थॉमस फ्रांसीस डायस ऑफ कारवार, द डीन ऑफ होन्नावर डिनरी. खातीर आज देवाचें उतर आमच्या मदें वांटून घेवंक ह्या सुवाते आसात. म्हणजे मोगाची न्हू तांचे खातीर मागया, तांचे मिसांव कामां खातीर मागीर लायव्हर आसता जण एकले भाव भयणी, सुमार 10,000 भाव भयणी सोम्याचेर नदर लाया आनी ते उतरांत आमी बळवंत जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळयेर बांदला ते शहर लिपून उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदात दवरिना. भगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. थोडे वेळ बसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आतांच्या आयकल्या ह्या शुभवर्तमानांत तुमचे इंट्रोडक्शन जाल्लेलें आसा. तुम्ही कोण म्हूण जालेले आसा, तुम्ही कोण जावन आसात पळय, कोणाकी खबर ना. आतांच वाचले, तुम्ही जावन आसात संसाराचो उजवाड. तुमचे काम जावन आसा दुसऱ्यांक उजवाड दिवचे. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज इजाया प्रवादी आमकां सांगता, अरायज अँड शायन म्हणटा. उठ आणि तू उजवाड तुज्या परजळीत जावं. मोगाच्या भाव भयणीनो, इजाया प्रवादी अनेक कडेन आमकां सांगता, काळोखांत आसच्या लोकांनी देखलो एक उजवाड. तर हांगा बसलात आयचे युवजण, भुरगीं, आवय बापय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज तुमचो उजवाड कित्याक दुसऱ्यांक परजळीत जाते ना? खंयच्या काळोखांत तुमी जिवन आसात? आज सकाळी फादर जोसेफ सरमाव दिता आसतना तो सांगून आसलो, आदाम आनी येव देवाच्या परजळांत जियेत आसलेली, तेणी त्या रुखा पोंदाक लिपून पडली. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमकांच विचारूंक जाय, आमी खंयच्या रुखा पोंदाक आमी लिपोवन आसाव, खंयच्या काळोखांत आमी जिवन आसाव, कोण आमकां आमची जावन आसले उजवाड आनी खंयच्या काळोखाच्या देवचारान आमकां बंदी करून दवरयला. मोगाच्या भाव भयणीनो, इस्रायल प्रजेची चरित्र जर तर आमी पळोवंक गेल्यार, देवान इस्रायल प्रजेक विंचलेले संसाराचो उजवाड जावन पूण फारोराच्या गुलामपणांत तेणी आसलेली. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, देवचार तुमकां खंय नाड नासा. खंयच्या काळोखांत, खंयच्या दुखींत तुमी जिवन आसात. आज जावंक फुडें मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आमच्या जिवितांत एक पेन आसा, दूख आसा. कसली दूख? आमची परिस्थिती आमकां स्वीकार करूंक नाका. आज कोणाक ते विचारूंक जाय, तुजी चरित्रा तुका उगडास करून येवंक मोन आसा? हांव मोगाच्या भाव भयणीनो, ल्हान आसतना गरीब कुटुंबांत जल्मलो. ह्या कुटुंबांत म्हाका कितें भोगूंक मेळ्ळें? इन्सल्ट, दुसऱ्यांचे इन्सल्ट भोगूंक मेळ्ळें. केन्ना हांव फीज भरूंक जायनासतना म्हाका सिस्टरान इन्सल्ट केलें. ते दूख आजुनी म्हज्या काळजांत आसा. जावंक फुडें हांगा बसलेले मोगाचे म्हणून सबार लोकांच्या काळजांत देवान म्हाका कित्याक ह्या गरीब कुटुंबांत जल्माक हाडलें. म्हाका समाज जावण नासलेले, लोक म्हाका तिरस्कार करता आसलेलो, म्हजी सैरी धैरी म्हाका तिरस्कार करता आसलेली. म्हजी आवय पयलींच म्हाका सोडून गेली. म्हजी आवय पयलींच म्हाका सोडून गेली. म्हजो बापूय पयलेच मेलो. म्हजो बापूय एकलो ढंकड जावन आसलो, बेबदो जावन आसलो. लोकांतान म्हाका कितें इन्सल्ट भोगूंक मेळ्ळी. त्या देखून ह्या दुखींत हांव जियेतां. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, जावंक फुडें म्हाका कोणी अन्याय केलेले आसा, ह्या काळखांत हांव जियेतां. म्हाका इन्सल्ट केलेले आसा.
आज मोगाच्या बाबींनो आम्ही हर एकलो आमचे जिविताची परिस्थिती चिंतून पळवया. हांव ल्हान आसतना कशें आसलो, आतां म्हाका कितें जालें जावंक फुरो मोगाच्या बाबींनो. आज म्हाका तकली उखलून चलूंक जाते ना, कित्याक म्हजो बापूय एकलो बेबदो जावन आसा. ताचे निमती हांवें मस्त कश्ट सोंसलेले आसात. त्या देखून हांव ताका न्हीद करता, ह्यो मेलोलो बरो जाल्यार बरें आसलेलें म्हणटा. आज मोगाच्या बाबींनो चिंतून पळोवया. आज जावंक फुरो हांगा युवजन युवती हांगा बसलात. जावंक फुरो तुमी सबारपोटी ह्या कुटुंबान देवान म्हाका कित्याक जल्माक हाडला, कित्याक जल्माक हाडला. त्या देखून मोगाच्या बाबींनो कित्याक देवान म्हाका ह्यो भाव ह्यो भयणी दिलात, कित्याक म्हाका असली आवय दिला, कित्याक म्हाका असलो बापूय दिला, कित्याक म्हाका आजुनी भुरगीं जावना म्हणलें पेन मोगाच्या बाबींनो आजुनी सबार बायलां थंय उरूंक फुरो. आनी त्या खातीर तांणी कुग्गून गेलेली आसा. सैतान ताका कुग्गून उडयला, देव तुजो मोग करना म्हणून सांगला. जावंक फुरो मोगाच्या बाबींनो सबारांची भुरगीं एक्सिडेंट जावन घेन सरलेली आसात, मेलिले आसात. बापूय मदींच तो मेलोलो आसा. जावंक फुरो तुमचे पेन ते तुज्या काळजांत आसा. आज सबारपटी तुज्या फ्रेंड्स सांगता तुका भोवंक जायना, कित्याक तांचे कडेन आसले पयसो तुकड्यान पयसो ना. जावंक फुरो तुज्या बापूयचें रीण आसा, त्या देखून तूं फुरफुरता तुज्या जिवितांत. तुज्या बापूयन तुज्या जिवितांत कांयच करून दवरूंक ना. तुज्या फ्रेंड्साक पळयल्यार व्हड व्हडले बंगलो KTM गाडी आसात युवजनांनो, पूण तुमचे लागीं कांयच ना. जावंक फुरो तुमी बी आज ह्या पेनान जियेते आसात. जावंक फुरो देवाक लेगीत तुमी विचारला, सगळेच आवय पळय घट्ट आसा मूठ आसात, पूण म्हजी आवय सिपिडेस जावन आसा. कित्याक म्हज्या जिवितांत ह्यो रोग आसा, ही पिडा आसा. आज मोगाच्या बाबींनो असल्या काळोखांत देवचरान तुमकां बांदून दवरिल्ले आसतना देव तुमकां सांगता अरायज म्हणटा, उठ, त्या दुखीन तूं राव नाका, हांव तुका सोडून केलेलो आसा. त्या देखून जेजू सांगता, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जावंक फुरो मोगाच्या बाबींनो सैतान सबार लोकांक काळोखांत दवरून आसा. जावंक फुरो तांच्या जिवितांत ताणें अबॉर्शन केलेलें आसा. आनी सैतान ताका केंडून सांगता, तुवें अबॉर्ट केलेलें आसा, अबॉर्शन केलेलें आसा, तूं उठूंक शकना, तूं तितू पोंड राव, तितू मोर तूं. आज मोगाच्या बाबींनो असल्या भयण्यांक आज परतून जेजू सांगता, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड, तुका थंयच पोंड रावंक हांवें तुका आपोवंक ना. हांव तुका बक्षितलो, हांव तुका वयर उबारतलो. आज मोगाच्या बाबींनो जेजू हांगा आसा. कित करता? आज आमकां हर एकल्यांक जेजू आपयता मोगाच्या बाबींनो संवसाराचो उजवाड जावंक. सान पेद्रू तो कोण जावन आसलो? तो जावन आसलो मोगाची एक मास्टली धरच्यो पागी जावन आसलो. तितलेंच न्हय, 3 वर्सां जेजू सांगता रावल्यार बी ताणें जेजूक नेगार केलें. एक केवळ स्त्री मुखार तरी तो पयलो पाप साबित जालो. कित्याक? तो ह्या जेजूचेर पातयेलो. सान थॉमस मोगाच्या बाबींनो 3 वर्सां रावल्यार बी जेजूचेर पात येवंक ना. ताच्या कडवळ हात घायले शिवाय हांव पातयेना म्हणलो. तसलो भाग्यवान जालो मोगाच्या बाबींनो. हांगा जर तर कोणी तरी सांत भोगता आसल्यार तांकां आनी परतून जेजू जावंक म्हणल्यार गरज ना. जर तर कोणाक तरी भोगता, हांव काळोखांत आसा, हांव पिडेंत आसा, हांव गर्वांत आसा, मोसरांत आसा, अहंकारान आसा, जावंक पुरो म्हज्या भावान म्हाका अन्याय केलेलो आसा, म्हजी भयणीन म्हाका अन्याय केलेले आसा, हांव एक विधव जावन आसा तरी म्हाका तांणी भायर घायलेले आसा. असले मोगाच्या भयणो कोणा तरी पेन असले जाल्यार, दूख असले जाल्यार, त्याच दुखी तुम्ही मोरते आसा जाल्यार मोगाच्या भयणो आज भायर येवंक जेजू क्रिस्त तुमकां आपयता. तर आज हांगा जमो जाल्या हर एक भाव भयणीक परत्यान जेजू उलो दिता. कितें उलो दिता? उठ आनी परजळीत जा, तुजो उजवाड तुका लागीं पावला. तुजो उजवाड लागीं आनी तो उजवाड कोण आसा? तो जो आसा मोगाच्या भयणो ह्या साक्रामेंताचो जेजू. तर जर तर हांगा जर तर मोगाचे बसले कोणी तरी हांगा चिंता की चिंता ह्यो जेजू म्हणजे दूख गूण करूंक शकना म्हणून तो चिंता, ताणें हांगा बसून कसलोच फायदो ना. हांगा बसून कसले फायदो ना. ताणें 1000 रिट्रीटाक येत पूण ताका पातयेणी ना. ह्यो जेजू ताका गूण करतलो म्हणलेलें. हे जेजू ताका ताच्या मानसीक दुखींतले ताका गूण करता म्हणलेलें. मोगाच्या बाबींनो आज आमी उठया, जें कितें आमच्या जिवितांत घडलां तें देवाच्या कुशे प्रमाणे घडलेलें आसा. तर मोगाच्या बाबींनो आज ह्या साक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सगळीं उबे रावया. एक घडी बन आमी सगळीं उबे रावया. आनी पयले सुवातेर मागया मोगाच्या बाबींनो, जावंक फुरो
म्हज्या सैऱ्यांनी म्हाका अन्याय केलोलो आसा. हे अन्यायातावन म्हाका भायर येवंक जाते ना. हे दूख म्हाका सदांच म्हज्या काळजान दोसता. जावंक फुरो कोणें म्हजें नांव इबाड केलेलें आसा. म्हज्या विशयांत मस्तूक उलयता की त्या भावान वा त्या भयणीन म्हज्या विशयान फोकाणां करन. म्हजें नांव इबाड केलेलें आसा. त्या देखून म्हाका खंय वचूंक जाते ना. म्हाका तोंड दाखोवंक जाते ना. सबारपटी जेजूचेर हांव फुरफुरला. जेजू हें म्हाका जिवीत नाका. म्हाका मरण फावो. ह्या दुखींतले म्हाका भायर कोण काडटलो. ताका बोगसूंक म्हाका कोण आदार दितलो. जावंक फुरो मोगाच्या बोबिंडो सबारपटी म्हज्या आवय बापायन म्हाका सांडलेले आसा. जावंक फुरो कुटुंबाच्या जिवितांत तो घोव बेबदो जावन आसा. जावंक फुरो बायल सांगता कसलो घोव म्हाका मेळ्ळा. हे बेबदेपणान हांवें कितें खावं जियोंक जाय. सदां तो म्हाका मारता. बुरशे उतरांनी सवता. हे पेन म्हज्या काळजांत आसा तरी हांव तोंडाक पावडर लावन जियोन आसा. जावंक फुरो हांगा बसलेली एक दादलो आसा. त्या जिवितांत ताका काम ना. तो वायट वस्तू व्यसनांत पडून आसा. ताका भायर येवंक जाते ना. हे दूख ताका आसा. ताका खबर आसा हे बेबदेपण हें बरें न्हय. हे ड्रग्स घेवचें बरें न्हय. तरी तो त्याच गुलामपणान तो जिवन आसा. ताका भायर येवंक जाय. हे पेन ताका दोसता. जावंक फुरो युवक आनी युवती आसात नाका जाल्यार कामुकपणाच्या पातकांत पडून आसात. ताका भायर येवचें मन आसा. सर मावाय ताका दुखता. जेजू होय न्हय. हांवें मोबायलान कितली बुरशी हांव पळयता. म्हज्या आवय बापायक हांव दुखयता. सबारपटी म्हज्या आवय बापायक हांवें इन्कार केलेलो आसा. तेणी गरीब आवय बापाय बेबदी आवय बापाय म्हूण. आज मोगाळ भाव भयणीनो आमचे दूख जेजू मुखार दवरुया. जर तर आमकां हे सुटका मेळूंक साध्य ना म्हणून आमकां भोगता तर हिंदूचे आमी डिप्रेशन वचून मरता म्हणून भोगता तर आज मोगाच्या भयणीनो आमकां जेजू बरो वसो दिता. कित्याक जेजून ह्या क्रूस सारता मोगाच्या भयणी सर्पाक नाश केलेलो आसा. ह्यो सोरोप जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथ असलो तो सोरोप ताणें फाल्स उलयल्ल्या आदाम इवे कडेन जेजू तुमचो मोग करना. तो सोरोप मोगाच्या भयणीनो उगडापण ग्रंथांत ह्या स्त्रियेक जल्मूच्या भुरग्याक गिळूंक इलोलो. केन्ना ह्या भुरग्याक ताका गिळूंक जावंक ना. त्या स्त्रिये फाटल्यान तो धांवलो. तरी मोगाच्या भयणीनो ह्या सर्पाचो काल एक येयलो आनी त्या क्रिस्तान त्या पांया पदाक ह्या सर्पाक नाश केलेले आसा. त्या सर्पा सांगता ताची सगळी कामां ताचे अन्याय ताचे लुटपण ताचे फाल्सपण फटकीरपण ताणें नाश केलेले आसा. जो कोण आज पाती येता मोगाच्या भयणीनो ताणें ह्या सर्पाक मस्तून धरी येत. तुजी पातकां तुवें मस्तून घाली येत. कित्याक क्रिस्त जिवन जालोलो आसा. तो जावन आसा तुजो उजवाड. तुजी मानसीक पिडा मोगाच्या भयणीनो तुजें मानसीक दूख ह्यो जेजू आज गूण करता. सांगया ताका आमची दूख. जेजू हे इन्सल्ट म्हाका घेवंक जावंक जाते ना. कितली वर्सां जाली हांव हे इन्सल्ट म्हाज्या जिवितांत हांव भोगता. हांव सयत मोगाच्या भयणीनो म्हज्या सेमिनरीन जालेले कथा आजुनी म्हाका दुखता. कोणे याजकान म्हजें नांव इबाड केलां तें म्हाका दुखता. ताका पळयतना म्हाका काळीज दुखता शिजता. ह्या गुलामपणान आजुनी बसून आसा आनी देवचार म्हाका थंयच तोपता आसतना आज ह्यो जेजू म्हाका सांगता आय कॅन हील यू म्हणटा. हांव तुका गूण करतलो. तुका हांव भुरगीं दितलो. तुजी बातकां हांव बोगशितलो. कोणी मोग करचे नाका तुका. हांव तुजो मोग करतलो. हांव तुजो बापूय जातलो. हांव तुजी आवय जातली. तर मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी सर्वेस देवा लागीं मागया. मोगाळा जेजू तुज्या आसा ह्यो संवसाराच्यो सोडवणदार. तुज्या आसा ह्यो संवसाराच्यो उजवाड. तुवें सांगलेलें आसाय वजन वावयतले न्हू मुजे सरसी या. मोगाळा जेजू आज आमी सर्व हांगा भाव भयणी एक ना एक रितीन वजन व्हावून तू गूण करता म्हणले उद्देशान तुजेर पात येवन आमी हांगा जमलेले आसा. आमी उजवाड तरी आजुनी आमी काळोखान जिवन आसा. ह्या सैतानाचे सकत आजुनी आमच्या काळजांत आमच्या तकलेचेर राज करनासतना
तुझेर आम्ही पातयेवन येयल्या हे सैताने सांकली तुटून वडय आमच्या भाऊ भयणीक आमकां हांगा जमो जाल्यार हर एकल्यांक स्वतंत्र दी आमी स्वतंत्र तुजी भुरगीं जावन ह्या संवसाराचो उजवाड जावंक तशेंच जो कोण ह्या सैतानाच्या सांकळेंत सांपून आसात तांकां आमी सोडोवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी सोडोवंक तुज्याच नांवान आमी तुका ताका सोडोवंक तुज्या वांगडा उजवाड म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय असलो कुरपाने आदार मागता हांव मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे सर तुकी जेजूच्या पांया तळा घाल्या आनी त्याच कुरड्यान मागलेले मागणी आमी म्हणया तो काळखांत जिवन आसलो कांयच ताका दिसनासले भीक तो मागून आसलेलो संवसार ताका दिसनासलो ताणें जेजूक बोब मारली जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर एक पावटी न्हय दोन पावटी न्हय 1000 पावटी कित्याक ताच्या काळजांत ताका भोगत असले जेजू म्हाका गुण करूंक शकता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज जे कोणाक भोगता त्या विचाराच्या सांकळींतल्यान जेजू ताका गुण करतलो त्या जिवितांत असलेले सगळे हर्ट फिलिंग्स तो संतोषान बदलतलो त्या जिवितांत सगळे असलेल्या आडकळे तो काट घालतलो म्हळ्यार बरोवसो आसा तोच मनांत मागून दी जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर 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 आमेन म्हज्या मोगाचेनो मागया आमी प्रत्येक तर आमच्या मदत आसलो 1 hour डिनराचो डीन फादर थॉमस ताणें येवन देवाच्यो दादीन आपोर बायन आम्हा सर्वां खातीर मागला एक घडी म्हज्या मोगाचेनो आमी बसया दैवीक अवच्या तेर्सान आमी जण एकले भाग घेवया सोमेची काकूळ सोमेची सकत आमी जण एकले अनुभव करया आनी म्हणया सतमंता देवाक सर्वदिदारा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भे जमलो अवकार मरेका जन्मलो पांच पदकाने कसले ताका उत्साह जडलो तो मेलो ताका गेलो तो मेलामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जीवन जालो सरकार चडलो सर्व देव बचावच्या बसला थंयता जिवे आनी मेलांची मंजुरी करतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे उडीचे जीवन स्वस्ताचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचे सुटे आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरे करपा म्हणलेले सुमी तुजे सांगाता श्राम ते दुसदेव आनी सदैव फळ तुजे कशें जेजू बगेन मरे देवाचुमे आमा पापी आकादी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मान बरे करपा म्हणलेले सुमी तुजे सांगाता श्राम ते दुसदेव आनी सदैव फळ तुजे कशें जेजू बगेन मरे देवाचुमे आमा पापी आकादी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे आमेन करपा म्हणलेले सुमी तुजे सांगाता श्राम ते दुसदेव आनी सदैव फळ तुजे जेजू बगेन मरे देवाचुमे आमा पापी आकादी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या दसादी दसात आनी सदा सर्वदा आमेन साम चॅप्टर 20 वर्स 4 म्हणटा कीर्तना 20:20 वडी 4 म्हणटा जे काळजाचे अतिरेक तो भागो आनी सगळ्यो त्यो येवजण्यो सुफळ करूं विंगड आमच्या काळजांत अतिरेक दवन ह्या सुवातेर आमी आयल्या उतार म्हणटा तुज्या काळजाचे अतिरेक तो भागो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो तो सुफळ करूं सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो ह्या कन्वेन्शनान तिसऱ्या कन्वेन्शनान तो सुफळ करूं आनी सगळें तुजें दूख खंयच्या दुखान तूं स्टक्क जावन आसाय त्या दुखींत तस जेजू तुका भायर काडून दी आनी सुटका आनी सडवण लाबोवन दी हांवें 3 आनी 4 वळी 4 म्हणटा सर्वेस्पर हांव सदांच सोदता तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता आज मागया म्हज्या मोगाचें न्हू विंगड आकांतांत आमी सांपड नासांव आमच्या जण एकामेका खातीर मागया सम्या ह्या म्हज्या भावाक ह्या म्हज्या भयणी आकांतांत उण्या पडत सुटका आनी सडवण लाभय तुझे दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवय
सगळ्या कुटुंब आम्ही सुमेचित समर्पित करूया. आमच्या कुटुंबाचो देव जावन आसा आमचो जेजू. आमचे कुटुंब राखून वरचे ताणे जावन आसा. आमच्या कुटुंबातले उण्यापण झगडे झूज सलवणी रीण जावं फुरो आतां घाली काम पोता पावना जावं फुरो खंयचे बरें जायतच ना आमच्या कुटुंबाक सदांच इराय सलवणी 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 जायते फुडें म्हणटात कांय बरें जायना आमच्या कुटुंबाक कितले मागले देव आमचे मागणे आयकना. आज विश्वासान ह्या हजारो भाव भयणी सांगता आमची मागणी त्या जेजू मुखार पावोवन दी. चॅप्टर 62 वर्स 2 किर्तना 62 वळी 2 म्हणटा तोच म्हजे खडाप म्हजे तारण म्हजे कोटे देखून हांव केदीच हालसो ना. परतून म्हणटा उतार तोच म्हजे खडाप म्हजे तारण म्हजे कोटे देखून हांव केदीच हालसो ना. ह्या वेळा मागया चवथ्या मिस्तेरांत आमच्या पवित्र सभे खातीर आमच्या भाग्यवन पापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर याजकां खातीर तुमच्या फिरगस याजकाक उडास करा. तांच्या भलायके खातीर मागा. हे कुटुंब सांबाळूंक आमकां कितले कश्ट पडटा मात फिरगस कुटुंब सांबाळूंक याजकाक कितले कश्ट पडचे ना. आज मागया तांच्या खातीर तांच्या मिसांव कामा खातीर मागया. सगळ्या धर्म भयण्यां खातीर मागया. सगळ्या धर्म भयण्यां खातीर मागया. कितले धर्म रात आनी दीस आज संवसार खातीर मागून आसा तांचे खातीर मागया. तांच्या मागण्याद्वारे अवघडांतून अनाहुतांतून आज देवान आमकां राखून व्हरला जावं मागया. सगळ्या डिकान्सां खातीर सेमिनरी शिक्षक सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आमी सुमेचे ते समर्पण दिवया. सुमेची दैवीक सगत अनुभव करचे खातीर सगळे दादले म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनांच्या बापा हांव तुका हटयता तुज्या तीन मगाच्या पुताची आमच्या समेयानी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणा बसत. त्यावेळा मागा प्रत्येक लाखांनी ऋण आसा ओनली ऋण खातीर मागया. खंयच्या ना खंयची ऋण आसा तुमचे दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारा. इथे ऋण सहज सगळ्यांक ऋण आसात. तातूंतलो जेंच्या गरज आसा तुका मागण्याची ऋणार आसाय ऋणाच्या शिरापाच्या पदवेतावन जेजू तुका सुटका आनी सुडवला हे कर गातावन जेजू सोडयतालो. आज जावन तूं दुसऱ्यांक दितालो जातालो या दुसऱ्याच्या मुखार हात उक्ते करतलो जावचो न्हय. जेजूच्या मुखार तुजे हात उक्ते कर. जेजूच्या मुखार हात उक्ते कर. जेजूक सांग सम्या हांव ऋणकारी जावन तुज्या मुखार आयला. तुवेंच म्हज्या समस्येंतल्यान परिहार करचे. थोडे फावटी जोडिल्ले पयशे घरांत उराना घरांत उराना. तर हगाय चॅप्टर 1 वर्स 2:8 म्हणचे वाचा. आज हगाय चॅप्टर 1 वर्स 2 to 8 घरा बरें करून वाचा आनी हात आमचो उक्ते दवरा. आज सांगा जेजू जोडिल्ले पयशे खंय वयता म्हणून कळीत ना. हांव ऋणकारी जावन आसा. हांव कश्ट आसा असले शिरापातावन असले खरगातावन म्हाका सोडयचे जो. आज तुवेंच उदार घाते पावचे आशिर्वादीत करीचे म्हणून दोनी हात नेट्ट मुखार हाडया नेट्ट मुखार हाडया. ह्या जाग ह्या वेळा खरगातान सुटका जोडण्याचे खातीर जेजूच्या नांवान मागतालो. येवकरिस्तान जेजूच तुमकां उदार घाते आमी मागचे मात्र करचे काम जेजून त्या खातीर रसनार व्हरतो. रसना इम्पॉर्टंट न्ही उडास दवरा हर एक करचे जेजून. ताच्या किरणान भलायकी आसत मलाकी 3:20 त्या खातीर आमी कोणच ना स्टेजीर एकलोच व्हरतो आसा तो जेजू तो जेजू तो जेजू. ताच्या किरणान ती सगळ्या बंदरांतल्यान सुटका मेळटली. ह्या वेळा ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतालो. म्हज्या मोगाळा जेजू हांगासर आमी आसा हांव जायतीं जाणां आमच्या जिवितांत सलवल्लीं. इल्ले पयशे म्हणून आमी कितले आमी वट्टू केल्यार जायते फावटी हे खंयच्याच आमच्या जिविताच्या योजना पावते नात. तातूंत रीण काडले वेळार बेगीन आमी फारीक करूंक जातले म्हणून आमी धैर्यान मुखार गेल्ले आमचे जेजू. जावं पुरो घर बांदूंक भुरग्याचे शिकपाक जावं पुरो खंयचेय आमच्या घरांत कितेंय उदरगत जावच्या खातीर काडले ते रीण आमच्या जाग्या खातीर. जावं पुरो एक बरी गाडी काणगेवच्या खातीर बरें घर बांदच्या खातीर भुरग्याक बरें उसलें शिकप दिवच्या खातीर जावं पुरो हेर खंयच्याय रितीन खंयसरी आमी रीण घेतलें आसा. मोगाळा जेजू आमी चिंतलें बरें की तेंच जावंक ना. एका सण आमच्या जिवितांत जायती कोड घडीत घडली जावं पुरो जेजू आमच्या जिवितांत पिडा आयली
आणि ह्या पिढे बरोबर सगळे कितें जोडले आसा कितें आमी वट्टूकर दवरले आसा सगळे त्या पिढे फाटल्यान गेल्यात वय जेजू. जावं पुरो हर एक फावटी आमी हेरा लागीं मागोवंक आमकां लज दिसता जेजू. कित्याक आमी जायते फावटी बरें आमच्याच पांयार उबे रावंक आमी प्रयत्न केला खंयच्याय कडेन दुसऱ्या मुखार हात उबे करून जो म्हणून आमी चिंतले आसा वय सुम्या. पूण आमची परिस्थिती सुम्या जेजू जायते फावटी हेरा मुखार आमकां मागतना आमकां लज दिसता वय सुम्या. कित्याक आमी इतले कश्ट काडले रे आमकां वयर येवंक जायना न्ही वय जेजू. इतली वर्सां जाल्या रे म्हज्या गुटाम कित्याक वयर येना थंयच आसा तशेंच आसा हे गुटाम कित्याक वयर हाडूंक म्हज्यान जायना जेजू. म्हजें घर कित्याक बांदूंक जायना जेजू. आनी की हे घर कित्याक अशेंच उरलां वय जेजू. म्हजी भुरगीं वाडत ते आसात तांकां लज दिसते आसा त्या घरांत रावंक वय जेजू. तांकां बरें दिसना दुसऱ्यांक तांच्या फ्रेंड्सांक आमच्या घरा आपण हाडूंक बें दिसता तरी फाटी जेजू. लज दिसता जेजू. कित्याक ह्या घरांत कशें आमी ताका ट्रीट करयत म्हणून वय जेजू. कित्याक दुसऱ्यांच्या घरांत आनी पळयल्यात वय जायते फावटी तांकांय विरबाद पावतात ती आवय बापायचे कित्याक जेजू. तांचे तांव कितें करूंक जायना म्हणून तांकां कळीत आसा जेजू. मोगाळा जेजू आमच्या घरांत अशी ही करगा जावं पुरो तें रीण जावं पुरो ती लज जावं पुरो ती कितें आमच्या सिच्युएशन आसा आमच्या जिवितांतलें हे सगळें जेजू ह्या पांया तळ तुज्या पांया तळ दवरता हांव जेजू तुज्या मुखार आयिल्ले हर एकल्याक तुवें बेसांव दिवन धाडलाय कोणाकच तुवें निराशी करूंक नाय हर एकल्याच्या काळजांत कितें बरें मी चिंतून आयिल्ले वेळार तांकां बरेंच तुवें केलाय तांणी जेजू म्हज्या सोमया म्हणून विचारले वेळार दाविदाच्या उदा म्हजी काकोळट कर म्हणले वेळार तांकां तुवें आपडलें जेजू पाटें घेवन तो आयलोय तूं शीर वचोंक नाय कानार घालय तांचें उतर तांचें उतर तुवें आयकलय तांचे सरशें फाटीं आयलोय आनी तुवें विचारलें पुता जाय तुका बरो जावंक जाय तुका बरो जावंक जाय आनी जेजून म्हळें उठ आनी चल ह्या घडये हांव तुका सांगता उठ आनी चल कित्याक तुजी सडवण आयल्या आमेन. तुजी सडवण पावल्या आमेन. तुवें परजळीत जावंक जाय आमेन. ह्या घडये हांगासर ह्या सिच्युएशन आसचें न्हय हांगा ताव तुवें उठून चलोंक आसा आमेन. कोण कितेंय म्हणून दी तुजे विशीं कितेंय उलोवन दी आमेन. पण आज जेजून सांगला उठ आनी चल हांवें सांगला न्हय की कित्याक तूं गळाय करताय कित्याक तूं दुबावताय कित्याक तुजे थंय आनीक घरांत गांवचणी आसा तुवें भियोंक नजो तुवें खंयच्याय रितीन फाटीं रावचेंच न्हय ह्या वेळार जेजू सांगता उठ आनी चल आमेन. ओट घे तुझ्या हातून चल आमेन. हांवें सांगला न्हय गी हांवें तुका प्रॉमिस धरता म्हूण सांगला न्हय गी वय जेजू. हांवें त्या जाग्यार धरता म्हूण सांगला न्हय गी वय जेजू. हांवें ती सुवात तुका दिता म्हूण सांगला न्हय गी वय जेजू. हांवें तुका बरें शिकप दिता म्हूण सांगला न्हय गी वय जेजू. तुका हांवें दाखोवन दिला न्हय गी वय जेजू. तुका बरो सांगाती दिता म्हूण सांगला न्हय गी वय तूं जेजू. भियेनाका ओट आनी चल आज तूं परजळीत जातोलय हांवें तुज्या खातीर दरवट उक्त केला आनी आतां तुवें उठोन चलोंक जाय हालेलुया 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 समया जेजू ह्या वेळा कोण तुझ्या लागीं येतात तुझ्या बघा उलो मारतात तुझे नाव कोण उलो मारतात वय सुम्या जेजू व्हडल्या तळांक कोण तुझे नाव उलो मारतात समया तांचे एक ताळ ऐक वय जेजू ताचो उलो ऐक जेजू वय जेजू तुझे रस भरवसो दोन ती वय आयल्या सुम्या जेजू दुसरे काही वशेत असले जेजू त्या बोटाकडे वशेत असले मंत्रवादीकडे वशेत असले सुम्या. बोलमे विसर वशेत असले वय सुम्या. बोल सोम्या ते सगळे वय रिजेक्ट कर सुम्या. सगळे रिजेक्ट सुम्या. कर आज ती हांगासर तोंच देव वय तोंच सुम्या. सोडवणदार तोंच सोमी म्हणती आयला जेजू तांचो भावार्थ वय पळय सुम्या जेजू जेजू. हांगा तांव ती जेजू. सुकून वचोंक नात इणातान भायर वचोंक नात काही सोदून वचोंक नात पण जेजू, जेजू तुका जेजू, सोदून आयला जेजू. तो मात्र सोडवण दितलोय म्हण बरोवसून आयला जेजू जेजू. जेजू ह्या वेळा तांचे मागणेंत वायक जेजू जेजू. तांकां जेजू. राख जेजू आयच्या दिसा जेजू. आज ती हांगा तांव ती हलची ना जेजू. कित्याक तूं तांचे जेजू. कारण तूं तांचे जेजू. कोटे तूं तांचे जेजू. खडप जेजू. आयच्या दिसा तांकां जेजू. सुटका मेळटलेच जेजू जेजू. देखून मागता जेजू. वटल्या तळां जेजू कुला जेजू. मारया जेजू जेजू. जीसस जेजू. जीसस जेजू. जीसस जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया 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 जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका जेजू दयाळा वडतळा म्हणया जेजू दयाळा आराधन आराधन तुका कृपे सबरा कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका ये सर्वांतरा ये सर्वंदारा आराधन जेजू मोगाळ
दळा दोन्ही हात वयर बार म्हणया वडा दळा म्हणया जेजू मोगाळा आराधन आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन आराधन करते रावेवडा सर सगळ्याचा सुटका आज तर ऋणकारी जाऊन नाही जेजू ऋणाच्या खरगातून सोडे ऋणाच्या खरगातून सोडे ऋणाच्या खरगातून सोडे तुझ्या पुऱ्या उदरगत पवित्र बसायला जेजू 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 काकळुतकर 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 जेजू दयाळा काकळुतकर तुझ्या मागता जेजू अंगाचं मी सण ऐकले तुझ्या भुरग्यांकडून मागता जेजू काकळुतकर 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 तुझ्या दुतांक धाड तुझ्या दुतांक धाड तुझ्या दुतांक धाड तुझ्या दुतांक धाड जेजू आराधन तुका सगळा कृपे सागोरा आराधन तुका सगळा कृपे सागोरा आराधन तुका हे सर्वांतरा हे सर्वोत्तरा आराधन तुका 1 Corinthians chapter 3 verse 16 साम पाऊल म्हणटा तू देवाचे मंदिर देवाचो आत्मो तुझे भितर वस्ती आसा तू देवाच्या मोगा असो ज्या भुंयचेर तूं उबें रावन स्तुती करतय ते आशीर्वाद देवन येता खंयची सकल तुका एंटायर तुज्या फॅमिलीक बिझनेसा हात लावचीच ना कित्याक झकारिया 2:9 म्हणटा हांव तुजो देव उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो जफानिया 3:17 हांव जैत दितलो झुजारी जावन तुझ्या मोदे रावतलो ही भिरांत आसा दुबाव आसा आमच्या माइंडातून काडया आनी जेजू पळया जेजू हांव सत मानता म्हणून एवढे विश्वास म्हणया जेजू हांव पाती येता जेजू हांव सत मानता हे सगळें तूं करूंक शकते तुज्या मुखार देवसार खंयची सकत रावूंक साधना तूं उबें रावले ती भूंय तुजें घर म्हणचीन तुजो जागो म्हणचीन जावं फक्त बिझनेसाची ती सुवात म्हणचीन दोळे दाम आनी हात उक्ते दवर प्रत्येक असलेल्या बांदपासतना सुटका जोड दिवचे खातीर ह्याच जाग मागतलो ही सगळी शिरापाची काळोखाची पदवी तुका सोडून सुद्दां कित्याक इसाया प्रवाद्या पुस्तकां 50:3 वळी 4 आनी 5 म्हणटा की ताणें सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतलें आनी म्हाका आनी तुका ताणें सोडयला म्हणजे मोचे न्हू जेजूचें नांव सिंपल नांव न्ही आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलां हांवें ते रडोन असो कांगाल जावन असो भिरांती सापडोन असो म्हणून जेजू ह्या संवसाराक म्हज्यान तुज्या खातीर जॉन चॅप्टर 3 verse 16 म्हणटा की म्हज्यान तुज्या त्या खातीर तोयलो आमच्या हात उक्ते दोनी दोळे आमचे दांपया मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या वेळा तुझें घर तुजो जागो तुजी जानवरां गाय आसा जाल्यार गायो वा तुज्या घरांत दुसरे खंयचेय मनजत आसा जाल्यार तशेंच तुजें हितल थॉट जावंक पुरो वा तुवें घरां कोणाक बडाक दिलां जाल्यार जावंक पुरो वा कोणी तुज्या घरांत बड्याक रावल्लीं आसात जाल्यार तांकांय ह्या वेळा जेजूक समर्पण दिया सगळो आमचो जागो सगळें आमचें हितल जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दी जे कितें तूं बिझनेस चलयताय तेंय जेजूच्या हाती समर्पण दी कित्याक जेजून हे आशिर्वाद हांव तुका दिल्ले ही भूंय जावन आसा हे हितल जावन आसा हे तोट जावन आसा तुज्या गामाचो फळ कितलो गे तितल्याच बापान देवान आशिर्वादां थंयसर घाल्लीं आसात तो प्रमाणीक जावन गळतना तो प्रमाणीक जावन त्या कामांत तुवें हात घालता आसतना जेजून तुका आशिर्वादां दिल्लीं आसात आनी आयच्या दिसा जावं पुरो विविध कारणाक लागून त्या जाग्यार कितेंच बरें जातें ना जायते पटीन बोर काडूंक गेल्यार 2, 3, 4 पावटी काडल्यार बोर उदक मेळटें ना बांयत उदक सुकते आसा सुकून स्वेते आसा जावं पुरो तोटाक उदकच मेळटें ना जावं पुरो जायते पावटी तुज्या घरांत खंयच्यागी एक ल्हान कारणा खातीर कितेंगी सुरू जालें ल्हान सगळें आजून मुग्धत येना त्या घरांत सुखच ना समाधानच ना कितल्या मापान प्रयत्न केल्यार त्या घरांत पिडा सरल्या भितर सरल्या पिडा मुग्धच ना हर एकल्या एका एकल्याक परतून परतून पिडा सुरू जावन जायते पयशे कितें जोडले आसा ते आस्पत्र्यांत घाल्ले आसा जावं पुरो ह्या वेळा समया कमी उलो मारया हे सगळें आमचें सगळें घर हितल आमचें बिझनेस आमचो वावर जावं पुरो आमची ल्हान अंगड आसा ल्हान काम कितें आसा हर एक जेजूच्या पांयां तळी ह्या घडये समर्पण दिया ह्या पवित्र सुवातेर जेजू तुजे खातीर आसा
ह्या वेळा जेजू तुका ऐकता, ह्या वेळा जेजू तू कितें विचारताय ह्या घडये तो दिवंक तयार आसा. एकच तुवें उसारूंक जाय, जेजूस स्वामी, येशू. जेजूस स्वामी म्हण तुज्या ओंठांनी तूं परगट करशी जाल्यार, येस, येस. आनी देवान तुका बेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सटमण मेळटलें म्हण देवाचें उतर सांगता. ह्या वेळा सोम्या कुलो मारा, ह्या वेळा सगळें समर्पण दिया. जें कितें तुमच्यान सोडूंक जायना म्हण तुमी चिंतात, जे संगतींतल्यान तुमकां भायर येवंक जायना म्हण तुमकां भक्ती आसा, ह्या वेळा सगळें जेजूच्या हातीन दिया. कित्याक हर एक संगती सोडयतलो देव जावन आसा तो. हर एक संगती ताच्यान सोडूंक जातात, हर एक संगती ताच्या हाताकल आसात. जावंक पुरो देवसराच्या वायट शक्तींच्या प्रभावाक लागून तुज्या घरांत, तुज्या जाग्यार, तुज्या हर एका कामांत, तुज्या वावरांत, तुज्या बिझनेसांत जायते फावटी सलवणी देखते आसाय. जावंक पुरो तूं सकल वेते येताय. जावंक पुरो कितले प्रयत्न केल्यार बरें करूंक केल्यार तूं परतून परतून सकल पडते आसाय. जावंक पुरो तूं बरो इतलो बरें हेरांक बरें करीत वेताय पूण तुज्या भुरग्यांतय उणेंपण जाते आसा. तूं हेरांक हेल्प करूंक वेताय पूण तुज्या भुरग्यांचे नडत्यात हांव तुका मावमर्याद जाल्या आत्मान मेळते आसा. तूं हेरांक वाड्याक फिरगचेक मस्त सेवा दिते आसाय पूण तुज्या घरांत तुजी भुरगींच चड आनी चड पिडेक पडलेली आसात, चड आनी चड कश्टाली आसात, चड आनी चड शिकोवंक जायनासतना कश्टांची आसात, काम मेळनासतना आसची आसात. ह्या वेळा ह्या वेळा सगळें हर एक संगती जेजूच्या पांयातलें समर्पण दिया. हर एक संगती समर्पण दिया. समर्पणाचें गीत गायत आसतना हर एक संगती जेजू आशिर्वाद करून दी, सगळं जेजू आपणून दी, मागया. जेजू सुटका देऊन दी, जेजू सडवण देऊन दी. समर्पणाचे गीत आमी गावया, वडा थोड्यान आमी गावया. कित्याक ह्या वेळा सुटकेचो वेळ हो जावन आसा तुमकां जेजून आपडचो वेळ. तुज्या कुटुंबाक, तुज्या जाग्याक, तुज्या जानवरांक, तुज्या बिझनेसाक, तुज्या तोटाक, तुवें करच्या हर एक कामाक, तुज्या भुरग्यांक आनी हर एक तुज्या कामाक जेजून आपडचो वेळ बाबडतान आमी गावया. सगळं जेजू समर्पिता, कुशीन सर्व मोपसिता. वडा थोड्यान गावया. सरांच मोकंताचेर पातेव, ताचेर थंय हांव जिये. सगळं जेजू परतून म्हणया. सगळं जेजू समर्पिता, या तुझ्या हातान सगळं तुझ्या हस्ते जेजूच्या हातान समर्पण द्या. वेळा दैवी सगळं तुझ्या जीवितात देऊन येऊ द्या. वेळा सदांच मोकंताचेर पातेव, ताचेर थंय हांव जियेता. सर्व सादिता, सर्व सादिता, सर्व सादिता, सर्व सावधिता सर्व सादिता. वडा त्याला परतून म्हणा. सर्व सावधिता, सर्व सादिता, तुझे ऋण, तुझे कष्ट, तुझे समाधान, तुझे राय, तुझे सर्वाणी कारण की पैसे दिला त्या व्यक्तीला पैसे पाठी देऊ ना. हा ऋणकारी जाऊन असतात. आज काही पैसे घाला पिकते असतात ते बुडवून गेला. जाफरो जेजू आज मला वाट करताय तुझ्या रक्ता नितळ कर. सर्व सावधिता परतून म्हणे. आम्ही दोन्ही हात वैर मारून सर्व सादिता, दोन्ही हात वैर मार म्हणे. आवळा सर्व सादिता, सर्व सावधिता, सर्व सादिता, सर्व सावधिता, सर्व सादिता, सगळं स्मका, सगळं स्माका, सर्वंदारा हांव समर्पिता. सगळं स्मका सर्वांतरा. सगळं स्माका, सर्वंदारा वडा तळा दोन्ही हात वैर मार. सुधकर म्हणया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ऋणाच्या कर्जाचा सुटका मिळवू दे. तुमच्या जागा आशीर्वादित जाऊ दे. तुमच्या जागा प्लस जाऊ दे. जेजू तुझ्या रक्ताने तळकर. दैवी संतांवर जेजू तुझ्या अमोल रक्ताने तळकर. जेजू अभिषेक कर. जेजू अभिषेक कर. अभिषेक कर. जेजू तुझ्या पदव्यांवर, तुझ्या पदव्यांवर अभिषेक कर. अभिषेक कर. अभिषेक कर. जेजू रिया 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 जेजू तुझ्या रक्ताने तळकर. तुझ्या रक्ताने
अभिषेक कर जेजो हात लाय चांगला बंधन सोडाय विडाचा कर्गता सुटका मिळू दे जेजो आपला आशीर्वाद दिला जेजो आपला आशीर्वाद दिला हालेलुया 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 यीशु हालेलुया हालेलुया Let go. Release your power, Jesus. Mighty power, Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवड़ा सक्रमेंट प्रार्थोया हे देवा विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तिरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेतान राज करताय ससनाच्या ससना आमचे हात जोडया तो जेजूचे दिश्ट कांचोवया तो म्हणटा जॉन 14:27 समाधानान वस म्हजें समाधान तुका दिला आनी खंत काडी नाका नमस्कार करिया जेजू